Hello guys, welcome back to my channel. This is Sneha and you are watching Art by Sneha and I am a mom blogger. पयलीं तुमकां कुर्ताचो बारीकसो ट्युटोरियल दाखयता आनी मागीर दाखयता की ओकेजन कसलें आशिल्लें तें. हांगा हे कपड्याची सायड परती फोल्ड केल्या आनी फ्रंट पार्ट जो आसा तेजें मार्किंग केला आनी कट केला. फ्रंट पार्ट हांवें जो कट केल्लो तो आनीक फोल्ड करून बॅक सायड कट करपा खातीर अशें दवरला. बॅक सायडीच्या शोल्डराच्या हांगा मातशें 1 इंच एक्स्ट्रा करपाचो मार्किंग करता आसतना. मागीर स्लीव्स बी कट केले आनी सकयली बॉर्डर हांवें कापूना, कित्याक म्हणल्यार जी बॉर्डर आशिल्ली ती दोनी सिमिलर नाशिल्ली. ही डिफरंट आसा आनी ती डिफरंट आसा. सो हांवें कितें केली, जो सिमिलर पार्ट आसा तो सकयल्यान कट केलो. सो सिमिलर पार्ट जो आसा पयलीं सकयल्यान तो कट केलो आनी तेजी बॉर्डर आसा ती ताका अटॅच करपा खातीर दवरली, प्लस कलर बी अटॅच करपा खातीर दवरली. मुखार एक स्लीट घातलो 6.5 इंचाचो आनी जी बटन लावपा पट्टी आनी सायड पट्टी आसा ती बी कट केली. मातशी गडबड आशिल्ल्या कारणान स्टिचिंगाचे व्हिडिओ म्हाका काडपा मेळूना, पूण स्टीच करून रेडी जाल्लो कुर्ता तुमकां दाखयता. येस, हांगा कुर्ता स्टीच करून फूल रेडी जाल्लो आसा. पळय तुमकां सांगलें पळय, ती जी बॉर्डर हांवें कट केली ती सिमिलर, ती हांवें स्लिव्साक लावपा खातीर कट केल्ली, कित्याक सकयल्लो पार्ट आसा तो हांवें कापलेलो. फूल रेडी जाला, फकत बटन्स आनी ताका सायडींच्यान ते काज ते करपा उरला. फूल कुर्ता शिवून रेडी जाला. फाटली सायड सुद्दां तुमकां हांव दाखयतां. जी सकयल बॉर्डर आशिल्ली ती बॉर्डर तशी दवरली हांवें, ती कापुना. आनी हो कुर्ता रेडी जाला शिवू घालपा खातीर. हो जावन आसा दिवजा उत्सव. हाका कात्या बी अशी म्हणटात. सगळ्यो सवायशीण बायलो बरी न्हेसोन रेडी जावन 16 शिंगार म्हणटा पळय तशी करून येता देवळा कडेन आनी आपल्या हातीन ती पांचारती घेवन देवळाच्या प्लस तुळशीच्या भोंवतणी काडटा 5 प्रदक्षिणां अशी. आनी प्रत्येक प्रदक्षिणा काडटा तेन्ना ती तुळशीक गनफूल करता आनी देवळा कडेन बीन हो उत्सव दिवाळी जावन म्हणजे तुळशीचें लग्न जावन आसता. रातच्या टायमार अशी पांचारती पेटोवन खूब सुंदर दिसता पळोवपाक. आमी खूब फोटो काडले, खुबशे व्हिडिओ बी काडले. देवळा कडेन दिवजो पेटोवन जाल्यो म्हणटकीर पांचारतीच्यो थाल्यो अशी तुळशी कडेन दवरतात आनी सगळ्यो सवायशीण बायल्यो एकमेकाची कपलां लायतात. सो हो कार्यक्रम रातचो आशिल्लो आनी मातसो आमकां लेट जालो म्हणून शिवून येयल्लो, ताका हाडपा मेळूना आनी तो कुर्ता घालपा मेळूना. मागीर जेन्ना आमी घरा कडेन पावली तेन्ना कुर्ता पळोवन तो एक्सायटेड जालो आनी घालपाकूय बी रेडी जालो, बट टी शर्टाचेरूच घातला. सो हो जावन आशिल्लो दिवजाचो बारीक असो व्लॉग. थँक्स फॉर वॉचिंग. इफ यू लायक माय व्हिडिओ देन प्लीज सबस्क्राईब टू माय चॅनल अँड सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ. बाय.